दाजी बाबा, आयज हांगा तुमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलें स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी बरोबर. खंय तरी स्पोर्ट्स, तुमी इंडोर स्पोर्ट्स बी हांगा हाडपा आशिल्लें, ताजें कितें जालां, कितें डिस्कशन जाल्लें ताच्या आसा? खातीरूच आज आमी हांगा आयले. तानिया कडेन आमी indoor stadium plus outdoor games हे दोनूय प्रपोज केल्ल्यो आनी ताका प्रोसेस आशिल्ल्या कारणान तांणी कन्सल्टंटा खातीर एक हें मागयल्लें. सो आज ते एनपीसीसी बेंगलोरचें फर्म तें फायनलायज जालां कन्सल्टंट्स म्हणून ह्या प्रोजेक्टा खातीर आनी त्या खातीर ते बेंगलोरसून आज आयिल्ले हांगा चॅक करपा खातीर, एरिया कितली आसा, खंयच्यो खंयच्यो गेम्स तुमकां जाय, कितें जाय तुमकां, वॉकिंग ट्रॅक जाय, कसो जाय. सो सगळें आमी तांकां एक्सप्लेन केलां आमकां कितें कितें जाय तें. आमचो हेतू एकूच आसा की जे आज भुरग्यांक वास्को स्पोर्ट्सा खातीर कांयच फॅसिलिटी ना, त्यो फॅसिलिटी तांकां प्रोवायड जावच्यो आनी परते म्हणजे दोनूय म्हणजे हेल्दी वायज पसून आमी भुरग्यांक परते ग्रावंडार, म्हणजे आमच्या भुरगेपणान आमी सदांच पळयताले की आमी ग्रावंडार चड आसताले. सो त्या खातीर आज भुरगीं चड मोबायलाचेर आसता. तांकां फॅसिलिटी नाशिल्ल्या कारणान ती आनी मोबायलान डीप वता. सो ती भुरग्यांक परतें ग्रावंडार हाडपाचो आमचो एक सरकाराचो एक जो एक हें आसा, ताजे अनुसरून आज आमी ही मिटींग तांची आपयल्या. तांणी सांगलां, एक 15 ते 20 दिसां भितर, मॅक्झिमम एक म्हयन्या भितर जाल्यार तूं हाजी एक कॉन्सेप्च्युअल आयडिया, म्हणजे हांगा आमी कितें करूंक सोदता तें आमी प्लॅन करतले आनी मागीर थोडे स्पोर्ट्समॅनाक इनवायट करून, थोडे बरे जे आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांकां इनवॉल्व करून. म्हणजे आमी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी दिली म्हूण हांगा जायना, ती यूज करपाक जाय. फाल्यां आमी सपोज टॅनीस कोर्ट हांगा घालो जाल्यार टॅनीस कोर्ट यूज करपाक जाय तो. सो तशें आमचे कडेन आसा काय, सो हे सगळ्यो एक आयडिया घेवन. नाजाल्यार खूब कडेन आमी पळयतात की आज स्विमींग पूल एका कडेन जाल्यार तो यूज जायना आनी खंय तरी आनी कसली गेम्स इंडोर केल्यार त्यो यूज जायना. सो ते भुरग्यांक यूज जावपा जाय. सो स्पोर्ट्समॅना कडल्यान आमकां इजी फिडबॅक मेळटलो की खंयच्यो गेम्स आमी हांगा इंट्रोड्यूस केल्यो जाल्यार बऱ्यो पडटल्यो. हांगा सगळें ओपन आसा आनी कोणाचें मॉनिटरींग ना. एसएचजीचो जागो तो, पूण सगळे हाडून खंय खंय आपलो कचरो उडयतात. आमी कितले फावटी पुलिसांक, पूण पुलिसांक पसून डेली मॉनिटर करप शक्य जायना. सो हांव पयरूच ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलां, गोविंद गावडे सरा कडेन, आनी ताणें सांगलां की आपण ती फूल एरिया फेन्स करून घेता. सो फेन्सिंग एक पार्ट जालो. हांवें मुन्सिपालिटीकूय सांगलां की तुमी शवल घालून जे पळय हांगा आतां गार्बेज डम्प दिसता ते लेवल करून, एक तर हांगचे ते काडचे नाल्यार लेवल करून दवरचे म्हणून. आमी ऑलरेडी आतां नियंत्रण हाडपाक ऑलरेडी सांगलेलें, आमदारान उलयला तुमच्या कडेन. पूण एक बरी गजाल आनी खरी अभिमानाची गजाल ह्या वॉर्डा खातीर, कित्याक हो येदो व्हडलो प्रकल्प, हांगा येदो व्हडलो ग्रावंड जातलो, इंडोर कम आउटडोर फेसिलिटी हांगा जातली हे. आनी हे वास्को सिटीन हे पयलीं हांगा कांयच नाशिल्लें. वास्को सिटीन म्हाका खबर आहा, डेड पूण खंय तरी आतां ऑक्सिजन लागलेलें आहा, आमदारान ऑक्सिजन लायलेलें आहा आनी कितें बऱ्यो गोश्टी जाल्लेल्यो आहा. हांव लोकां खातीरूय मागता, कित्याक बाबा बऱ्यो गोश्टीचेर तुमी हांगा आनी पाड घालनाका. आतां खंय जालें जालें, सुदरा मातशें. आमी हांगा क्लियर करपाक सोदता लोकांक. आमी आमी लोकांकूय त्रास नाका आनी आमकांय तुमी त्रास नाका, कित्याक लास्टाक कितें जाता, लोक उडयता आनी जबाबदारी घेता आमचेर. विडियो काडपाक वेरी इजी, पूण कित्याक खरी परिस्थिती कोण उडयता तें लोक पळयना. पूण हांव लोकां खातीर म्हणटा, हांगा बरो ग्रावंड येवपाचो आहा, तेचो आमी आनंद घेवया. फुडें आमचें बरें जावपाचें, वॉर्डाचें बरें जावपाचें आनी वास्को शहराचेंय बरें जावपाचें आहा. पळयताच की ह्या एका स्पॉटाचेर आमी कितले फावटी इन्स्पेक्शन केलें. आमचो ऑनरेबल एमएलए हांगा सतत हांगा येत आसा आनी आमी हो प्रोजेक्ट कसो तरी आमी ट्रॅकाचेर हाडपाक ट्राय करता. आयज ह्या स्टेजीर पावले आमी. ह्या प्रोजेक्टाक आमचो कन्सल्टंट एपॉयंट जाल्लो आसा आनी आयज ते बेंगलोरसून कन्सल्टंट येयल्ले आसा. तेंच्यांनी आमकां एक एश्युरन्स दिलां की हांगा जे तेंच्यांनी ते लेआउट काडटले, प्लानींग करतले, 15 दिसां भितर आमकां दितले आनी आमकां खंय जाय पळय आमचे वॉन्ट्स आमी सांगलेले आसा, आमकां जाय तसो मेळटा. म्हाका दिसता हो जो तेंच्यांनी जे आमी चिंतला, आमच्या आमदारान आनी आमच्या सगळ्या कावन्सिलरान किंवा आमच्या सगळे म्हणजे ऑर्गनायझरान, तो खरोखरच लोकांक लागून बरो प्रोजेक्ट आसा. हांगा जे आमकां खंय वॉकिंग करतले जाल्यार आमी रस्त्याचेर वॉकिंग करतात. हांगा पळयतात, हांगा वास्कोन आमकां एक बरो वॉकिंग ट्रॅक ना. हांगा खरोखरच एक बरो वॉकिंग ट्रॅक जावपाचो आसा, इंडोर स्टेडियम जावपाचो, ग्रावंड जावपाचो आहा, लोकांक इंडोर गेमी करपाचो आहा. हे सगळे प्रोजेक्ट ह्या अंडर वन रूफ म्हणटा पळय तशें सगळे हांगा लोकांक खेळपाक गावतले.